सुसेगाद दंपार पडोवणारांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस तुमकां ह्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयतां. आज मायाची 25 तारीख. 30 वर्सां उपरांत आमच्या गोंयांत आमकां आदारी बिस्म फावो जाला. आमचे बाय वेल्मा फर्नांडीस ताका मेळोवपाक व्हडल्या गोंयांत पावले. ह्या वर्सा आब्रिलाचे 6 तारखेर पाप साहेब फ्रांसीस हांणी पाद्री दोतोर सिमिया पुरिफिकासां फर्नांडीस हांकां गोंया दियोसिजेच्या धर्म प्रांतांतले आदारी बीस म्हूण वेंचून काडले. मॉन्सिनोर, तुमी आमकां तुमचे नेमणुके विशीं कितें सांगशात? नेमणुके विशीं सांगचें म्हळ्यार दर एक नेमणूक जी आमकां दितात ती जेजूच्याच मुण्यारपणांत एक वांटो. आनी आमचो आरसीबीस म्हाका जायते फावट म्हणटालो, इन द चर्च देर इज नो पावर, देर इज नो पोजिशन, बट देर इज ओन्ली मिनिस्ट्री ऑफ सर्वीस. आमचे पवित्र सभेंत पदव्यो नात वो मानाचे जागे नात, पूण आहा तें फकत जेजूच्या मना प्रमाणें फुडें व्हरपाचें सेवे चाकरेचें मुण्यारपण. आनी ह्याच मनान हेंच म्हज्या काळजांत एके भाशेन रिगोवन हांवें ही नेमणूक स्विकारल्या. दुबाविरेत देवाच्या बोडाचेर पातून, म्हज्या बोडाचेर न्हय पूण देवाचे सासयेचेर पातून. आनी मॉन्सिनोर, तुमी तरणाट्यां खातीर आनी तरणाट्यां बरोबर खूब काम केलां, खूब वावर केला. तर ह्या फुडें तरणाट्यांक आनीक मिसळ करूंक तुमचे कितें उपाय तुमी घेतल्यात? म्हज्या यादनिकी मुण्यारपणान म्हाका एक सदांच हुस्को आसलो तो म्हणल्यार तरणाट्यांचो. चोरूय म्हाका चड फिरगोजांनी काम करूंक सयेक मेळोंक ना. हांवें जायतो म्हजो वावर आकारनीच्या घरांनी केला, पूण जंय फिरगोचेंत म्हाका संदी मेळ्ळी थंयसर हांवें तरणाट्यां खातीर म्हजें मुण्यारपण फुडें व्हेलां. आनीक आधुनीक काळार म्हणपाचो आमचीं जायतीं तरणाटीं आसात फिरगोजांनी, पूण तांतलीं भोव थोडीं फिरगोज वावरांत मिसळ आसात. सो एक विचार मनांत येता आनी तो म्हज्या मनांत आसतलो आनी त्या पासत कितेंय तरी करूंक हांव म्हजें पावल मारतलों. वॉट अबावट द यूथ हू आर नॉट डायरेक्टली इनवॉल्वड इन द चर्च? सगळीं आमचीं तरणाटीं बरीं, तांकां अदीक करून हे गरजेंत मिसळ करूंक म्हाका दिसता आमचो पयलो आनी वयलो हुस्को जावंक जाय. God bless you and all the work that you are doing. May the Holy Spirit bless you and your work. म्हजे पासो सदांच मागचें म्हाका दिसता, मागणें आमकां भोव गरजेचें. देव बरें करूं तुमकां मोन्सिनोर दोतोर सिमिया पुरिफिकासां फर्नांडीस आनी बाय वेल्मा फर्नांडीस. बिस्माची ओड जुनाच्या 17 तारखेक गोंयांत जातली. आमी तांकां आमच्या मागण्यांनी दवरुया. खबर आतां UK स्विंडनसन. गांवांत वास्कोचो पूण 2005 सन स्विंडन UK हांगा रावता इम्तियाज शेख हाका स्विंडन बारो कावन्सिल हांगाचो मेयर म्हूण नेमला. हे पयलेच फावट एकलो भारतीय आनी गोंयकार स्विंडन बारो कावन्सिल हाचो मेयर म्हूण नेमल्यार. It has been a long journey, and those who know me, they know how passionate I am about my community. I love Swindon. Swindon is my home, is my town. I would like to thank my family, my wife, my kids, for putting up with me for all these years. But they have been my rock. They have been so supportive, and they've always made sure that I never get pulled behind due to the family responsibilities. My friends who've always supported me, believed in me, and always stood by me, walked with me to help the community, work for the charities that we love to support, and many more. The charities that I'm supporting today for the entire year, not just today, sorry. And I really appreciate to have your support and raise a decent funding to help them what they do best. So the Mayor's charities this year are Best and Changing Suits. Team Best is an amazing charity. I really love them. Recently, one of my friend Adrian raised some money for Best while he boxed at the Mecca recently. And when we visited their office, it was lovely to see how involved
and passionate they are of all the young people that they support. Young people go through a lot of challenges recently. You've heard a lot of things. The gangs, the crimes, they attract them easily. But what we see today is charities like these, they support them. They give them an opportunity to change their lives. And we must support these charities. Changing Suits, a new charity supporting South Asian community and other communities around. They are working really, really close with community members who struggle in life, daily life, who do not have the right support. They are providing that support to them. म्हाका चड कुशालकाय भोगता कारण आमचो गोंयचो पूत स्विंडन ह्या गांवांत मेयर म्हणून निवडून आयला आनी तो दुसरो कोणूच न्हय पूण आमचो मोगाचो इम्तियाज शेख. फाटली जायती वर्सां ते लोकां पासून जायती सेवा केल्यात आनी तो फाटली वर्सां पासून कितलींच वर्सां तो कावन्सिलर म्हणून वावुरतालो. आयज म्हाका कालचान तान अभिमान भोगता कारण इम्तियाज शेख एक स्विंडन मेयर म्हणून निवडून आयला. खरेंच ताका शाबासकी कारण तो लोकां थंय सदांच उदार मोगाळ आनी समजीकायेचो. ताणें लोकां पासून जायतो वावर केला. केन्नाच लोकांक ताणें ना म्हणूंक ना. सदांच उदार कालचाचो आनी हांव जाणा ते भाशेन म्हाकाय तो एका आकांताच्या वेळार जायतो पावला. खरेंच ताका आनीक पड शाबासकी. ताचे फामिलीकूय हांव शाबासकी पाठयता. इम्तियाज, तुका जायती मोडां येतली, चोडटी देंव ती तुका येतली, जायती तुफानां येतली, पूण तूं कांयच भियेनाका. जशी परी तूं वावुरला तेच परी देवाक उलोव मार आनी तुजो वावर सदांच फुडें दवर. सदांच लोकांचो तुका तेंको आसतलो. जे परी तूं लोकां पासून वावुरता तसोच तूं राव. देवाचे बेस्तां सदांच तुजेर आसतलें. हांव काळजांतल्यान खोशी जाता कित्याक पयलेच फावट आमचो एक गोंयकार भाव बाब इम्तियाज शेख स्विंडनाचो मेयर जाला. बाब इम्तियाज शेखाक हांव परबी दितां आनी देवा लागीं मागतां ताका बरी भलायकी, पासेंस आनी खुरपा दिवंक ह्या ताच्या वावराक आनी ताणें गोंयकारां पासून सदांच मोगान वावरूंक देवान ताचेर आशिर्वाद घालूं. पयले सुवातेर हांव कॉंग्रेच्युलेशन म्हणूंक सोदतां आमचो बाब इम्तियाज शेख पयलोच गोंयकार स्विंडनाच्या गांवांत मेयर म्हणून आयज निवडून आयला. सो हांव सगळ्या गोंयकारांच्या नांवान ताका बरें यश आवडयतां. हाच्या फुडें ताणें बरी बरी काम करपाक. सगळ्यांक तुमकां कालचाचे कोलायकसान देव बरें करूं. गेल्ल्या म्हयन्यांत अंतरराष्ट्रीय भलायकी दीस मनयलो. हे बाबतींत आमचे बाय वेल्मा फेर्नांडीस, डॉक्टर रोशन नाझारेथ जो जावन आसा कांदोली हेल्थ सेंटर हातून वावर करता हाका मेळ्ळें. डॉक्टर, आमचे गोंयकार भाव भयणां आसात वेगवेगळ्या कोनशांनी, तांकां तुमी कितें संदेश दिवंक सोदतात? ह्या वर्सा कितें भाशेन विशय आसा माय हेल्थ माय रायट, म्हजी भलायकी म्हजो अधिकार. हांव गोंयकार आसलेल्या सगळ्या म्हज्या भाव भयणांक उलो करतां. जशें आमी आमच्या जिवितांत वेगवेगळ्या तरांनी जबाबदार आसात, जावं आमचे फामिलीन, जावं आमच्या वावराच्या जाग्यार, तेच भाशेन आमचे भलायकी सवें आमी जबाबदार आसूंक गरजेचें. जर तर आमी जबाबदार जाल्ले जाल्यार आमी वेगवेगळ्या काळांचेर रेग्युलर मेडिकल चॅकअप करून जी दुयेंसां आमकां पयलींच सुरवातेकूच आमकां मेळूंक शकतात ताजेर आमी फावो ती आमच्या जिविताची बदलणी करून, लायफस्टायल चेंजीस करून जायती आमची नॉन कम्युनिकेबल डिजीजीस आमी रिवर्स करूं येता. जेन्ना ताजो इफेक्ट आमच्या कुडीच्या सान्याचेर जालो तेन्ना फकत ताजें ट्रिटमेंट सुरू जाता. पूण हें जावच्या आदीं पयल्या स्टेजीर जर तर आमी दर एकल्यान आमची भलायकीची काळजी घेवन रेग्युलर मेडिकल चॅकअप तर केल्लें जाल्यार आनी सांगिल्लो एडवायस आमी पाळ्ळो जाल्यार आमी ह्या दुयेंसांतलीं मेकळीं उडोवंक शकतात. आनी मेकळीं उरलीं जाल्यार आमी सुबेज वर्सां ह्या संवसारांत जिवंक शकतात आनी ह्या सुबेज एडिशनल वर्सांनी आमी जाय तें बरेंपण करूंक शकतात. हें आमी विसरूंक फावना. सो आमच्या भोव करून रिटायरमेंट जाल्ल्या काळान, जिविताच्या काळान
जाय तें बरेपण करून समाजाक आमी जें अनुभवलां, जे आमी अनुभव घेतला, तो सगळो आमी ह्या समाजाक आफ्टर रिटायरमेंट दिवन आमी आमचें जिवीत खुशाल आनी उत्तेजनान भरलेलें जिवीत आमच्यान जिवं येता. खबर आनीक पाव UK स्विंडन हांगासून गेल्ल्या सोमानान गोवन चॅप्लन्सी स्विंडन हाणें मधुर ताळो हो कोंकणी ड्युएट आनी सोलो स्पर्धा आयोजन केल्या. जायते आमच्या गोंयकारांनी हाचो फायदो घेतलो आनी ह्या स्पर्धांत भाग घेतलो. पिलार संस्थेचो पूण सद्याक गोवन चॅप्लन्सी स्विंडन हांगा वावर करता फादर मार्क फुटाडो आमकां ह्या स्पर्धा बाबतींत आनी म्हायती दिता. आमी मधुर ताळो सीझन 2 घडोवन हाडलो आनी हो मधुर ताळो घडोवन हाडपाक पयलो हेतू म्हणल्यार आमची संस्कृताय सांबाळूंक. I always believe in one principle: aspire to inspire before you expire. जीण काबार जावचे आदीं कितेंय तरी बरें करून आमी वचूंक जाय आनी हें बरेंपण न्हूच फिरगोजेंत पूण आमच्या संस्कृताये सवयी आमी करूंक जाय. जें कितें दायज देवान आमकां फावो केलां तें दायज सांबाळूंक आमचो जोण एकल्याचो कायदो. जाल्यार संगितांतल्यान हें दायज सांबाळूंक आमी याज्ञीक भाव वावुरतात. दुसरी वस्त म्हणल्यार ह्या नवे पिळगेक एक माची आमी तयार करता. ह्या फायनला वरवीं जायतें बरेंपण घडटा. कला आसलेलो मनीस जेन्ना फुडें सरता ताका जायते जाण पारखितात, पळयतात आनी मागीर ताची यात्रा सुरू जाता. जावं फिरगोजेंत कोयराचो वांगडी कसो, जावं तियात्रांत एक गावपी कसो आनी तेच्या व्हडल्यो माच्यो तांकां फावो जातात. पूण हांगा तावन हो वावर सुरू जाता आनी जाता तितलें आमी तांकां पुश करूंक, तांकां तेंको दिवंक आमी वावुरतात. कशे भाशेन गावूंक जाय, बारीक बारीक वस्तू कशे भाशेन सांबाळूंक जाय, माचयेर आसतना कितें करूंक जाय, हाव टू होल्ड युअर सेल्फ, कॅरी युअर सेल्फ वेन यू आर ऑन द स्टेज, हें तांकां बारीक बारीक टिप्स कशे आमी दिता. आनी हो आमचो वावर जायते फावटी फिरगोचेचो वावर आसता. तरी आसतना हांगाथंय वेळ काडून आमी हो बारीक बारीक वावर करता. तर नवे पिळगेक आमची एक सूचना: डोंट बी अशेम्ड ऑफ कोंकणी, डोंट बी अशेम्ड टू बी कॉल्ड अ गोवन, बिकॉज दॅट इज वॉट वी आर, दॅट इज वॉट हू आर. आनी आमची मायभास जावन आसा कोंकणी, ही आमची अस्मिताय. आमी जर अस्मिताय सांबाळून दवरिनात देन वी वील बी लॉस्ट. आमी ह्या संवसारांत सांडटेले. तर म्हजी मागणी तुमकां सगल्यांक, जांकां देवान गावपाचो गूण दिला, फुडें सरात. सगळेच जिखचे नात पूण हे यात्रेंतल्यान आमी ओदीक ओकोंड, ओदीक what should I say, we will become better people, stronger and more confident. म्हजो खास इश्ट आनी तियात्रिस्ट बाब टॉमी अफोन्सो ह्या स्पर्धांत कंपेर म्हूण आसलो आनी आमकां सांगता: मोगाल गोंयकार भाव भयणींनो, मुजगापण आनी गावपाची देणे गोंयकारांच्या शिरांनी धांवता. पूण जायते जाणांक हे गावपाचे गूण आसात पूण सोबे माजार दाखोवंक तांकां संदी मेळना. स्विंडनाक गोवन चॅप्लन्सी म्हूण पिलार फादर्स एक संस्था चलयतात आनी ते भारी वावर करतात आनी मधुर ताळो हे नांवाचें कॉम्पिटिशन घडोवन हाडटात. फाटलीं 2 वर्सां हें कॉम्पिटिशन घडोवन हाडलां आनी हे कॉम्पिटिशनान ज्युनियर्स, टिनेजर्स आनी सिनियर कॅटेगरी आसा. हांव वालोर दिता फादर फ्रांसीस, फादर मार्क आनी फादर लुकस रॉड्रिग्स हांकां. इतले ते बिजी आसतात, इगोर्जे चलयतात, इस्कॉलां चलयतात, तरी पूण कोंकणीच्या मोगा पासत आनी जी आर्ट कला आमच्या भुरग्यांच्या रोगतान आसा ती सोबेमार
सोबे माजार हाडूंक वावुरतात आनी हांव तांकां दिनवासतां फाटलीं 2 वर्सां वो मोदूर ताळो कॉम्पिटिशन होस्ट करूंक म्हाका ते संदी दितात म्हणून आतांच तें कॉम्पिटिशन काबार जालां आनी जजांनी आपलो निकाल दिल्लो आसा. हांव तुमच्या मुखार हाडटां सगळे विनर्स ज्युनियर, टिनेजर्स आनी सिनियर्स कॅटेगरी विनर्स आसात. तांचे मत हे कॉम्पिटिशना विशीं कितें तें तुमकां ती सांगतली. सगळ्यांक देव बरें करूं. नमस्कार, हांव जावन आसा ऑर्जिन आल्मेडा. हांव जावन आसा नाशा कोर्तेज. गोवन चॅम्पियन्सीन घडून हाडलेलो मोदूल ताळो 2024 ह्या कॉम्पिटिशनाक डुएट कॅटेगरीन म्हाका आनी नाशाक फर्स्ट प्रायज मेळवला. तशेंच म्हाका टिनेज कॅटेगरीन सोलो सिंगिंगाक फर्स्ट प्रायज मेळवला. आमी फादर लुकस, फादर मार्क, फादर फ्रांसीस आनी गोवन चॅम्पियन्सीचे आभार मानता. कित्याक तांणी आमकां आनी हेराक ही संदी दिली आमचे मायभास राखून दवरपाक आनी वयर काडपाक. देव बरें करूं. धाडून वाणी मोग दिवन जायना म्हाका सगळे सोडूंक कबूल आसा पूण सोडची ना तुका मोग तुजो रोगा उजो. म्हजें नांव आर्याना दानी फेर्नांदीस. हांव रावतां वेमली लंडन. म्हज्या स्कॉलाचें नांव एलसीए प्रायमरी स्कूल. म्हाका कांताराक म्हणपाक आनी नाचपाक खूब आवडटा. म्हजे आवडीचे कांतोरिस्ट लोना नायटिंगेल ऑफ गोवा. म्हाका हें कांतार म्हणपाक म्हज्या मामान आनी पापान शिकयला. मोग तुजो उजो म्हजें नांव शेफाली फर्नांडीस. हांव टिनेजर्स कॅटेगरीन दुसरो इनाम जिखलां आनी म्हजी धाकटी भयण सलोनी जे रेजिडेन्शियल स्कूल ट्रिपीर गेला ते दुसरे पावटी ज्युनियर्स कॅटेगरीन पयलो इनाम जिखला. आमकां हे स्पर्धेंत आमची फिशालकाय आमचे माय भाशेन दाखोवपाची संदी दिली म्हूण हांव फादर लुकसाचे, फादर मार्काचे आनी गोवन चॅम्पियन्सीच्या वांगड्याचे आभार मानता. देव बरें करून. हांव स्विंडनच्या हर्ली रीड प्रायमरी स्कूलान 6व्या वर्गांत शिकपी सलोनी फर्नांडीस. म्हाका लोनाची कांतारां खूब आवडटा आनी तिनशेच भाशेन खुशाल आयकुप्यांक बोल घालता तसली फामाद कोंकणी गायिका जावपाची हांव आस दवरतां. हे स्पर्धेंत म्हाका म्हजी फिशालकाय दाखोवपाची संदी दिली म्हूण हांव देव बरें करूं म्हणटा. सगल्यांक नमस्कार. म्हजें नांव नाजारेनो बोर्जीस आनी हांवें मोदूत ताळो 2024 ह्या सिंगींग कॉम्पिटिशनान वांटो घेवन हांवें सिने कॅटेगरीन पयलो इनाम मेळून घेतला. गोवन चॅम्पियन्सी फादर फ्रांसीस, फादर मार्क आनी फादर लुकास रॉड्रिगीस हांकां काळजांतान दिनवासतां. इतलो तोकोस घेवन ते हो मोदूत ताळो कॉम्पिटिशन घडोवन हाडटात म्हूण फाटलीं 2 वर्सां ते वावर करीत आसात आनी ह्या कॉम्पिटिशनाक लागून आमकां आनी नव्या भुरग्यांक एक संदी मेळटा पालकार येवंक आमची गावपाची कला सगळे मजार दाखोवंक. काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा.
आनी फुडल्या वर्साच्या कॉम्पिटिशनाची वाट पळोवन रावता. समजता आमच्या UK स्विंडन हांगा रावपी गोंयकारांनी मधुर ताळो ह्या स्पर्धाचो जायतोच फायदो घेतलो म्हूण. तर ह्यो जाणातल्या आमच्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो सुसेगाद दनपार. मेळुया दुसऱ्या सोमारान ते मेरेन मोग आसूंदी.